नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंय सरकारान मागणी केल्ल्या प्रमाण केंद्र सरकारान बंगळुरू मडगांव मार्गाचेर वंदे भारत रेल्वेक मान्यताय दिल्या. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं फाल्यां 29 तारखेक सांजेच्या 5:30 वरांचेर पर्वरी येरादारी खात्याच्या नवीन मुखेल कार्यालयाचें उक्तावण जातलें. कोंकणीचे एक निश्ठावंत सेवक आनी कार्यकर्ते तशेंच ओपिनियन पोल चळवळीत मोलाचें काम केल्ले सुहास दलाल हांकां आयज सकाळीं मरण आयलें. डीएससी एआयएफएफ ज्युनियर फुटबॉल सर्तीची निमणी सांखळी फेरी 3 ते 14 मेक गोंयांत जातली. आतां पुराय खबरो. गोंय सरकारान मागणी केल्ल्या प्रमाण केंद्र सरकारान बंगळुरू मडगांव मार्गाचेर वंदे भारत रेल्वेक मान्यताय दिल्या. ह्या रेल्वेक लागून पर्यटना सयत राज्याच्या अर्थवेवस्थेक उर्बा मेळटली अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आश्वासना प्रमाण वंदे भारत रेल्वेक मान्यताय दिल्ल्यान तांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी केंद्र सरकाराचे आभार मानल्या. केंद्रीय अर्थसंकल्पा पयलीं गोंय सरकारान वेगवेगळ्या मागण्यां संबंदी केंद्राक निवेदन सादर केलें. हातूंत गोंया खातीर वंदे भारत रेल्वेचो आस्पाव आशिल्लो. आश्वासन पुराय केल्ल्यान हांव केंद्राचे उपकार मानतां अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. वंदे भारत रेल्वेक लागून प्रवासाचो वेळ सरासरी 45% उणो जातलो. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं फाल्यां 29 तारखेक सांजेच्या 5:30 वरांचेर पर्वरी हांगाच्या नवीन बाजार प्रकल्पांतल्या बिल्डींग B1च्या पयल्या माळ्यार गोंय सरकाराच्या येरादारी खात्याच्या नवीन मुखेल कार्यालयाचें उक्तावण जातलें. पर्वरीच्या नवीन कार्यालयांत वाहनांची नोंदणी, परमीट, वाहन परवानो आनी खात्याच्यो हेर सेवा सुरळीत जावपाक मजत जातली. तशेंच लोकांक ऑनलायन सेवांचो लाव घेवपाक सोंपें जातलें. कार्यालयाच्या उक्तावण कार्यावळींत येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनो, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, येरादारी सचीव महेश कुमार शंभू, येरादारी संचालक पी. प्रविमल अभिषेक आनी हेर अधिकारी आनी मानेस्त उपस्थित आसतले. बोंडला अभयारण्यांत रानवटी जनावरां खातीर वर्साक 50 लाखांचे खाण लागता. खाणा खातीर 50 लाखांची निविदा जारी जाल्या. 35,406 किल इतलें खाण लागतलें. हातूंत 23,725 किल भाजी, 3,756 किल फळां आनी 7,925 किल बिफाचो आस्पाव जाता. ह्या खाणा खातीर 50 लाख इतलो खर्च येवपाची शक्यता आसा. ह्या खाणांची पुरवण करपा खातीर निविदा जारी जाल्या. बोंडला अभयारण्यांतल्या जनावरांक तशेंच वाटयल्या जनावरांक बीफ आनी भाजीपालो ह्या सारकिल्या नाशवंत खाद्यपदार्थाची पुरवण करपा खातीर उपवनपालाच्या कचेरेंत अर्ज मागिल्ल्यात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण सगळ्यांत चड पुरवण ही भाजीपाल्याची आसा. हातूंत टमाट, तवशीं, दुदी, बटाट, पडवळ, गाजर, बीट, कोबी, भेंडे, काराती, तेंडली, मिरसांग हाची दर दिसाक 75 किल इतली पुरवण जातली. कोंकणीचे एक निश्ठावंत सेवक आनी कार्यकर्ते तशेंच ओपिनियन पोल चळवळीत मोलाचें काम केल्ले सुहास दलाल हांकां आयज सकाळीं मरण आयलें. तांची पिराय 88 वर्सां आसली. फाटल्या 29 एप्रिलाक सकाळीं 11 वरांचेर कुसमण केपें हांगाचे मसणभुंयेंत तांचे कुडीचेर निमणे संस्कार जातले. तांणी केल्लो वावर तरणाट्यांक सदांकाळ उर्बा दितलो अशा उतरांनी कोंकणी भाशा मंडळान आनी अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेन तांच्या मरणार दुख्ख उक्तायलां. सुहास बाबाचो कोंकणी खातीरचो वावर भोव मोलादीक. परमळ ह्या नेमाळ्या वरवीं आनी आपल्या कुशळ संघटन कौशल्यान तांणी खेरीतपणान जनमत कौलाच्या काळांत आनी उपरांत केला तो वावर सदांच यादीत उरतलो. ते एक स्पश्ट वक्ते, निर्भीड आनी निसुवार्थी वावुरपी कार्यकर्ते आशिल्ले. तशेंच लेखक, अनुवादक, संपादक म्हणूनय तांणी वावर केला. विश्व कोंकणी केंद्राचो भोव प्रतिश्ठीत विमला वी. पै. विश्व कोंकणी विशेश पुरस्कार तांकां फावो जाल्लो. गोवा कोंकणी अकादेमीचो शणै गोंयबाब कोंकणी भाशा सेवा पुरस्कार तशेंच कोंकणी भाशा मंडळाचो सेवा पुरस्कारूय तांकां फावो जाल्लो. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेन मडगांवां घडोवन हाडिल्ल्या 33व्या अधिवेशनांत तांच्या वावराची दखल घेवन तांचो भोवमानूय केल्लो. कोंकणी भक्ती संगितांत तांणी केल्लो वावर मोलाचो. तांणी चवथी खातीर गणेश पुजा कोंकणींतल्यान बरोवन प्रकाशीत केल्या. कोंकणी भाशा मंडळ आनी अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेन तांच्या मरणाचेर दुख्ख उक्तायलां. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळान पयर जाहीर केल्ल्या SSC मार्च 2026 परीक्षेच्या निकाला उपरांत कांय म्हत्वाच्या तारखांची घोशणा केल्या. सगळ्या मान्यताय प्राप्त माध्यमीक शाळांच्या मुख्याध्यापकांनी आयज सावन बोर्ड पोर्टला वयल्यान एकत्रीत निकाल पत्रक डावनलोड करचें अशें मंडळान कळीत केलां. विद्यार्थ्याच्या नांवांत, जल्म तारखेंत, विशयांत वा वर्गांत कसलीय चूक मेळ्ळी जाल्यार शाळा मुखेल्यांनी रोखडीच ईमेला वरवीं मंडळा कडेन संपर्क सादचो. आपल्या गुणांची खात्री करपाक वा परतून मूल्यमापन करपाक हे सोदपी विद्यार्थ्यां खातीर ऑनलायन अर्ज प्रक्रिया आयज सावनूय सुरू जाल्या. जर एखाद्या विद्यार्थ्यान उत्तर पत्रिकेची छायाप्रत वा पुनर्मुल्यांकन करपा खातीर अर्ज केला जाल्यार ताका गैरहजेरी सत्यापना खातीर अर्ज करपाक मेळचो ना. मार्च 2026 धावेची परीक्षा पास जावंक नाशिल्ल्या विद्यार्थ्यांची दुसरी परीक्षा सुमार 6 जून 2026 सावन सुरू जातली. ह्या परीक्षे खातीरचे अर्ज संबंदीत शाळा मुख्याध्यापका वरवीं सादर करचे अशें मंडळ सचीव विद्यादत्त बी नायक हांणी कळीत केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. गोंय वेवसायीक सुरक्षितताय आनी भलायकी प्रदर्शन आनी शिखर परिशद 2026ची दुसरी आवृत्ती फाल्यां बांबोळे डॉ श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमांत सुरू जातली. 29 आनी 30 एप्रिलाक जावपी ह्या 2 दिसांच्या कार्यावळींत अदीक सुरक्षीत गोंया खातीर सुरक्षिततेच्या संस्कृतीक प्रोत्साहन दिवपाक उद्योगपती, धोरणकर्ते आनी सुरक्षा वेवसायिकांक एक समान व्यासपीठार एकठांय हाडटले. ह्या प्रदर्शनांत तज्ञांची सत्रां, पॅनल चर्चा, थेट प्रात्यक्षिकां आनी B2B नेटवर्किंग संद आसतली. रस्त्याची सुरक्षितताय, हवामान आनी भलायकी, उद्देगीक आनी उजो पालोवपाची सुरक्षितताय, कामाचे सुवातेर बरी भलायकी, कार्यक्षमताय आनी उद्देगीक नितळसाण अशे मुखेल वाठार लक्ष केंद्रीत करतले. ह्या शिखर सभेत भेट दिवप्यांक थेट प्रात्यक्षिकांचो अणभव घेवपाची संद मेळटली. कामाचे सुवातेर सुरक्षितताय आनी बऱ्यापणा विशीं नव्या विचारांची शिकपाची संद मेळटली आनी वेगवेगळ्या उद्देगांतल्यान घटमूट सुरक्षेच्या मानका कडेन वावुरपी वेवसायिक कडेन संवाद सादपाची संद मेळटली अशें आयोजकांनी कळीत केलां. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांची निंदा करपी भाशण बरोवन दिल्ल्याच्या आरोपा खाला गोंय क्रायम ब्रँचान अटक केल्ल्या माधव खट्टर हाका वास्को न्यायालयान 10,000 रुपयांच्या जामिनाचेर मुक्त केलो. आयज अर्जाचेर वास्को न्यायालयांत सुनावणी जाली. हें भाशण माधव खट्टर हाणें बरोवन दिल्ल्याचो एकूय पुरावो पुलीस न्यायालयांत सादर करपाक शकले ना. ह्या खातीर ताका जामीन मंजूर केलो अशी माहिती खट्टर हांचे वकील ॲडव्होकेट अमेय प्रभुदेसाय हांणी दिली. माधव खट्टर हो गौतम खट्टर हाचो भाव. कांय दिसां आदीं गोंय पुलिसांनी ताका हरिद्वार हांगा अटक केल्ली. कला आनी संस्कृती संचालनालय भारतीय लोक आनी आदिवासी नाच नांवाच्या कार्यशाळे खाला 29 एप्रिलाक सकाळी 8:30 वरांचेर रवींद्र भवन मडगांवां भारतीय लोक नाच आनी आदिवास नाचाचें निमणें सादरीकरण घडोवन हाडटले. कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार मुखेल सोयरे, कला आनी संस्कृती खात्याचे सचीव आनी हेर मानेस्त ह्या वेळार हजर आसतले. कला आनी संस्कृती संचालनालयान एक भारत श्रेष्ठ भारत उपक्रमा अंतर्गत भारतीय लोक आनी आदिवासी नृत्य ह्या विशयाचेर एका कार्यशाळेचें आयोजन केल्लें. राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग म्हळ्यार NHRन देशांतल्या उश्णतायेच्या ल्हारा पासत असुरक्षीत लोकसंख्येचें संरक्षण करपाक आदींच कारवाय करची आनी मदत उपाय येवजण्यांची अंमलबजावणी करची हे खातीर 21 राज्यांच्या आनी दिल्ली ह्या केंद्रशासीत प्रदेशाच्या मुख्य सचिवांक पत्र जारी केलां. राष्ट्रीय आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरणान राज्यांत जारी केल्ल्या सद्याच्या मार्गदर्शक तत्वां प्रमाण उश्णतेच्या ल्हारांचो प्रभाव कमी करपाक आनी जिवीतहानी टाळपाक केल्ल्या कारवायेचो अहवाल आयोगान मागयला. NHRCन म्हळां की उश्णतायेच्या ल्हारांची परत परत वाड, कालावधी आनी तीव्रता हाका लागून फावो तो आसरो आनी संसाधनांच्या उणावान उपेक्षीत आर्थीकदृश्ट्या दुर्बळ घटक, घराभायर काम करपी मजूर आनी बेघर लोकांचेर परिणाम जाता. आयोगान हाचेर भर दिला की जाणटी, भुरगीं, अर्भक आनी नवजात भुरगीं तीव्र उश्णतेच्या भलायकी विशयक परिणामांक खासा बळी पडटात आनी उश्णतेच्या ल्हारांनी उपजिविकेचें नुकसान जावपाक शकता तशेंच उज्याच्या अपघातांचो धोकोय वाडूंक शकता. गोंय विद्यापीठाच्या पृथ्वी, समुद्र आनी वातावरणीय विज्ञान विभागान हवामान आनी तापमान शाखांतल्या कुशळ वेवसायीक मनीसबळा खातीरची वाडटी जागतीक मागणी पुराय करपा खातीर वातावरणीय विज्ञानांत विशेष MSc अभ्यासक्रम सुरू केला. हवामानात सध्या सतत आनी खर बदल जायत आसा. विद्यार्थ्यांक हवामानाचो अचूक अंदाज घेवपाक हवामानाचें पृथक्करण आनी आपत्ती वेवस्थापना खातीर आवश्यक आशिल्ले शास्त्रीय गिन्यान आनी तांत्रिकी कुशळटाय दिवपा खातीर हो अभ्यासक्रम तयार केला. DSC AIFF ज्युनियर फुटबॉल सर्तीची निमणी सांखळी फेरी 3 ते 14 मेक गोंयांत जातली. बांबोळेच्या अटल स्टेडियमाचेर 30 आनी 31 मेक तिसरी राष्ट्रीय बायलां मास्टर्स एथलेटिक्स सर्त जातली. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण कमाल तापमान 34.5 डिग्री सेल्सियस तर किमान 23.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. ही आसा एक कळवणी. आकाशवाणी पणजी न्यूज रिडर कम ट्रान्सलेटर ह्या नैमित्तीक पदा खातीर तात्पुरत्या कराराचेर अर्ज मागयता. पदवीधर आनी 21 ते 50 वर्सां मदीं वय आसपाक जाय. अर्ज करपाची निमणी तारीख 17 मे. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय सरकारान मागणी केल्ल्या प्रमाण केंद्र सरकारान बंगळुरू मडगांव मार्गाचेर वंदे भारत रेल्वेक मान्यताय दिल्या. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी फाल्यां 29 तारखेक सांजेच्या 5:30 वरांचेर पर्वरी येरादारी खात्याच्या नवीन मुखेल कार्यालयाचें उक्तावण जातलें.
कोंकणीचे एक निश्ठावंत सेवक आनी कार्यकर्ते तशेंच ओपिनियन पोल चळवळीत मोलाचें काम केल्ले सुहास दलाल हांकां आयज सकाळीं मरण आयलें. DSC AIFF ज्युनियर फुटबॉल सर्तीची निमणी सांखळी फेरी 3 ते 14 मे गोंयांत जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.